बाप्पा मंगलमूर्ती तर फ्रेंड्स परत एकदा चौथीची तुमच्या सगळ्यांक परवी आणि आमच्या आनंद घन गोवा चॅनलाचे तुमचे सगळ्यांचे स्वागत असा। तर चौथ अजून चालू असा, लोकांचे 5 दिवसाचे गणपती वचपाचे असा, 7 दीस असा गणपती, मागीर सार्वजनिक गणपती असा। तर अशेंच आमी भोवणी काडटा काडटा मुद्दाम अशें पावले आमी प्रियोळा दत्तागेर, दत्ता शंभू नायक, आणि तांची जी डिझायनर माटोळी जी आसा ती तुमकां आमी दाखयतले आता। तेन्ना त्या माटोळेक तुम्ही पर्सनली विजिट करा अशी तुमकां विनंती करता, कारण अशी अनोखी माटोळी जी पळय आसा पळय न्ही ती सगळ्याक पळोवपाक मेळना म्हणून। दत्ता आनंद घन गोवा चॅनलाचे तुझे स्वागत असा, आणि चॅनलातर्फे तुमकां आमी चतुर्थीची उन्नत परबी बी दिता। आमी आदल्या दिसा तळे दिसा आयिल्ले पळय न्ही तेन्ना आमी ह्या रुमान घुसपाचो प्रयत्न केल्लो, याद जाता? तुमी आमकां परमिशन दिवं ना आनी सांगलें की आमचे कितें तुमी घालतले, कसली माटोळी घालतले अशें आमी तुमकां क्वेश्चन केल्लो। तुमी सांगलें ते सिक्रेट आसा म्हणून, पण आज मागीर चतुर्थीच्या दिसा पासून ते सिक्रेट तुमचे ओपन केले तुमी, आणि आज दर्शकांक तुमची ही माटोळी पळोवपाक मेळ्ळी, बरोबर? तर आमच्या चॅनलातर्फे सगळ्या लोकांक तूं सांग की कशें कितें माटोळेचें, म्हणजे तूं कशें कितें अरेंज करता, कित्याक ह्या फावट पयल्या डेकोरेशन तुजें कंप्लीट वेगळेंच आसा, सांग। नमस्कार। ह्या वर्सा आमी आमच्या माटोळेक ते खांबे जे आमचे देवळांनी आसता तेजे वयर तो चौकोन आसता तो आमी एक आमची जी गोंयचें उत्पन्न म्हणजे म्हणपाचें जाता की ते मळेकार आमची जी कोसाळी पिकयता, नंतर तेच्यो पिकोवन तेचे ते हेकीर चलता, तेंचे लास्ट जेन्ना ते घोसाळी आपली बियो काडल्या उपरांत ती माटवाड सांडटा किंवा ती उडयता पळय ती जमा करून आमी ती आतां खांब्याक म्हळ्यार ती वेस्टाच्यान बेस्ट अशें तेजो यूज केल्लो आसा। आनी ते खांबे हे आमकां अशे तरेन दाखोवपाक जाय आशिल्लें की तशेंच आमी ताका जशें देवळाचे चौकार आसता तशें। हे आतां तुमी पळयता ती भाताची वेणी, म्हणजे झालर म्हणटा वेणी, हय हय, नंतर भाताचो जेलो, हां तो ताका आमी झुंबरू म्हणटा। हय हय हय, सुंदर सुंदर। ह्या वर्सा आमी जे आमच्या माटोळेक पोरू जशे आमी नाल्लाचे खांबे केल्ले, हय हय हय, तशें आमी ह्या वर्सा दोडगी म्हळ्यार जी घोसाळी आमचे गोंयकारांचे हे एक पावसाळी उत्पन्न, हय हय, तेजो आमी जेन्ना बियो काडल्या उपरांत तेंचो जो पोके जे आसता ते जे वेस्ट कशें तेंच्या खातीर ते हांवें तेंचे कडल्यान ते जमा केली ही। अच्छा, आणि वेस्ट ऑफ बेस्ट असं म्हणून तेजो यूज करपा खातीर आमच्या पिलराक खांब्याक दाखोवली। जसो देवळान एक खांबो आसता चौकाचेर, तसो तेजेर वयल्यान चौकन भात जेन्ना आमचे कितें आमकां जेलो करपाचो आसता किंवा जाल्यार किंवा ही वेणी करपाची आसता माळ, तेन्ना आमकां हे पावसान आमकां ते करून मेळोंक शकना, त्या खातीर आमी तेजी पयलींच वांयगणी शेताचे ते आमी जमा करून दवरता। श्रावण म्हयनो हे म्हणल्यार आमचें सुरू आसता काम की निरीक्षण करप, वेगळ्या वेगळ्या भागांत वचोन ती आमकां मेळटली ना मेळटली ती पळोवन दवरप आसता। निमाणे 3 ते 4 दीस हे आमच्या खातीर खूब म्हत्वाचें आसता की ते जमा करपाचें। हय, ह्या फावट तुमी कसलो डिझायन घातलो परशुराम? ह्या वर्सा आमी गोंय ही परशुराम भुमी, आमी ते विचार हो आशिल्लोच आमचो, तो परशुराम भगवान तेजी आमी प्रतिमा आमच्या माटोळेन साकारल्या, तितून गोंयचो नकाशा भितर ताका दाखयल्लो आसा।
आमच्या माटोळी मोगी जे आसा किंवा आमचे गोंयचे कोण प्रेक्षक अशे जे पळोवपी आसता माटोळी तांकां एक आमंत्रण कशें आसा की तेंच्यांनी मुजरात आमची जी माटोळी जी आसा ती येवन पळोवची, कारण तितून कारण एकाच दोंगरार गेलो जाल्यार तुमकां एकूच तरेची फळां मेळटली आनी खंयच्या दोंगरार गेले जाल्यार दुसरे तरेची फळां मेळटली, पूण हांगा माटोळी म्हळ्यार अशी आसा की तुमकां सगळे वाठारांतली एकाच जाग्यार फळां पळोवपाक मेळटली. त्या खातीर हितून दुर्मीळ किंवा आनी कशी बिन हंगामी अशी सुद्दां फळां आसा की ती तुमकां हांगा पळोवंक मेळटली आनी तेंच्यांनी येवन पळोवन तेजो म्हायती घेवची. तशेंच आमचो गणपती 7 दिवसाचो आसा. माटोळी 7 दीस न्ही पण आमी 10 दीस सुद्दां लोकां खातीर ही उपलब्ध करून आसतली आमची पळोवपा खातीर. आमचे जे गांव प्रियोळ लोकांक माटोळच्यानूय बी येवपाक मेळटात, तशेंच फर्मागुडी आउटपोस्टा वयल्यान थंयच्यानूय बी भितर येवपाक गेल्यार तुमी सारखे प्रियोळ गांवांत आमच्या घरा कडेन हांगा माटोळी पळोवपाक पावतले. म्हजें नांव दत्ता शंभू नायक, गांवठणवाडा प्रियोळ. दर वर्सी प्रमाणे जी आमी हांगा माटोळी बांदल्या ते माटोळेक जी तुमी पळयता ती दत्ता नायक म्हणून ती माटोळी तुमी आयकता खंय तरी हें करता, पूण जी म्हाजी फॅमिली आसा हांगा तुमी सगळी फॅमिली पळयता. म्हजो काका आसा, व्हडलो भाव आसा संजय कृष्णनाथ नायक, तो मागीर नंतर साईज म्हजो पुतणो, म्हाजे भाचे, म्हजो भावजी, नंतर सगळी आमची घरची महिला जी आसा पळय हेंचो प्रत्येकाचो ह्या माटोळे खातीर आपआपल्या परीन वेगवेगळो असो तरेन सगळ्या सजवणी करपाक माटोळीचो भाग आसता. गणपती बाप्पा मोरया, मंगल मूर्ती मोरया. तर तुमकां सगळ्या फॅमिलींक ही चतुर्थी बरी वचची आनी ह्यान फुडें बी तुमकां अशी माटोळी घालपाक उर्बा येवची अशें देवा कडेन प्रार्थना करता श्री गणेशाच्या चरणी आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं म्हणटा मनीश बाब. तुमी बी आमचे जे आमी कितें कला ही हांगा सादर करता पळय तेजें तुमी सगळ्यांक तेजें प्रदर्शन करता. थँक्यू. गणपती बाप्पा नमस्कार, हांव नितीन कोलवेकर. गणेशोत्सव म्हणजे निसर्गाकडे एक समतोल राखलेलो किंवा निसर्गाकडे एक क्लोज गेल्लो, लागीं गेल्लो असो एक उत्सव. ह्या उत्सवांतल्यान आमी जाता तितले निसर्गाच्या लागीं वचपाचो प्रयत्न करतात. आनी जेन्ना आमी गोंय किंवा कोकणाचो काही भाग ह्याचो विचार करता तेन्ना गणपती वांगडा गणपतीच्या मुखार बांदलेली माटोळी ही खूप महत्वपूर्ण अशी आसा. आता ही माटोळी सादर करप म्हणजे अशी सोपी गोष्ट न्ही. तुम्ही विचार करात, आमकां घरा कडेन खतखत्याचे 4 भाजयो हाडपाक कितले भोंवचें पडटा किंवा कितले म्हारग भाजयो हाडच्यो पडटा, पूण ही जवळ हे माटोळीकार 300-350च्या वयर जिन्नस ह्या माटोळीन बांदतात. मागीर तितून तुमकां वेगवेगळे तरेची बोणां आसतली. आतां हांव एक पळयतालो की थंय एक बारीक फळ आसा, त्या फळाच्या भितर बारीक बी आसता आनी ती बी जर पळोवंक गेली न्ही जाल्यार तुमी ती शिवलिंगाचो ताका आकार आसता. ह्या लोकांचे करता तितले कौतुक कमीच. अभिनंदन तुमचे. अशेंच तुमकां डिझायनर माटोळी दाखोवपाचो प्रयत्न आमचो आसा आनी आमी पावले हांगा रायंत कुट्टी हांगा. आमी आयले श्रीकांत सतरकर हांच्या घरा आनी तुमी पळयात हांगा सुंदर प्रतिकृती केल्यात आनी देवळाची मंदिराची श्री राम मंदिराची आनी तांची डिझायनर माटोळी बी त्याच सब्जेक्टाचेर आसा. ती तुमकां हांव दाखयता आनी ताचे बद्दल हांव म्हायती बी दिता. तांचे कडल्यानूय थोडीशी म्हायती जाणून घेवया. तर हे आसात श्रीकांत सतरकर बाब. हॅपी चतुर्थी टू यू. आणि तुम्ही यंदा कसली माटोळी बांधल्या डिझायनर हातून? रामलल्लाची तुम्ही माटोळी घातल्या. पळोवया तर चला. हांव सगळे तुमकां लोकांक चवथीची उमेद परबी दिता. रायत कुर्टी हांगसर आमी रामलल्लाची माटोळी बांदलेली आसा. 13 तारीख सुद्दां आमची माटोळी उरतली. तुमच्या सगळ्यांक जरूर येवचें माटोळी पळोवपाक. तर आता आमी आयले विशांत गावडे हांचे घरा. म्हजें नांव विशांत वसंत गावडे. केळबाय कुर्टी म्हणजे फोंडे तालुक्यांतलो हो केळबाय कुर्टी गांव, थंय हांव रावतां. आनी आमच्या ह्या घरान आमी माटोळेची सजावट केल्ली आसा. ह्या वर्सा आमी माटोळीन विष्णूचो जो पयलो अवतार आशिल्लो तो मत्स्य अवतार तो आमी ह्या वर्सा माटोळीन साकारलेलो आसा. आनी ह्या वर्साची जी माटोळी आसा ती आमची 13 तारीख म्हणजे चवथीच्या 7व्या दीस मेरेन आमी हांगासर दवरितले. त्या खातीर हांव तुमकां सगळ्या तुमच्या प्रेक्षकां लागीं मागता
की तुम्ही सगळ्यांनी ती येवची आणि त्याचो अनुभव तुम्ही सगळ्यांनी घेवचो आणि तुमकां हांव सगळ्यांक चवथीची उनवणीत परबी भेटयता. चवथीचे जे डिझायनर माटोळी आसा त्या निमित्यान हांव आयलो तळोले बांदोडे हांगा. तो लास्ट इयरूय बी ताणें डिझायनर माटोळी घातिल्ली. तानाजी गावडे हांच्या घरा कडेन आयलो. गणपतीच्या आजूबाजूक जे सरावंडींग ताणें पळय दाखयला पळय न्ही तें खरेंच तुस्त करपा सारकें आसा. नमस्कार, म्हजें नांव तानाजी काशीनाथ गावडे आनी हांव तळोल्या बांदोड्या फोंड्या हांगा रावतां. गेली 7 वर्सां आमी माटोळी बांदतात. वेगवेगळ्या फळांची जी आमच्या रानावनान मेळटात, स्पेशली अनमोड म्हण, चोर्ला म्हण, ह्या वाठारांत वचून आमी ती सगळी फळावर घेवन येतात. गेल्या वर्सा हांवें तिरुपती बालाजीची प्रतिमा केल्ली, तातूंत 320 सुमार हांवें वेगळी फळां यूज केल्ली. आनी ह्या वर्सा तुमी जर पळयतले जाल्यार हांवें ह्या वर्सा गरुड देव केला. आनी हेची खासियत अशी आसा की जेन्ना कोविडाच्या टायमार सगळ्यांक जर एक बरी जिवनदायिनी जर आमी म्हटली जाल्यार ती अमृत वाल, तेका आमी गिलोय म्हणटात, संस्कृतान तेका अमृता म्हणटात, ती वाल हांवें ह्या वर्सा वापरल्या. सांगपाचो उद्देश इतलोच की ती अमृत वाल लोकां मेरेन, सगळ्या लोकां मेरेन पावची. सगळ्यांक म्हणटात गिलोय गिलोय, पूण गिलोय कशी आसता आनी तेजो वापर कितें हें सगळें लोकांक कळचें म्हणून हांवें ती ह्या वर्सा वापरल्या. आनी ह्या वर्सा हांवें शक्यतो जाता तितली रानांतली फळां वापरल्या. जी नॉर्मल आमकां जी डेली जी मेळटात ती आमी वापरुना. जी जितली रानांतली आसा, जी लोकांक कळपाक जाय की बाबा अशी फळां आमकां मेळपाक शकता, ही फळां आमी ह्या वर्सा वापरल्या. आनी हो जो मदलो पोर्शन आसा तो वेलचेचो आमी वापरला. वेलची कारण एक दाखोवपाक सोदता की वेलचेन सुद्दां वेगळो डिझायन जावपाक शकता. तेच प्रमाणे तुमी हांगा जर पळयतले, हे जे नॉर्मली आमी भाताचो झेलो पळयता, पूण हे जे आसा हो गंवाचो झेलो. हो जो तुम्ही पळयतात हो गंवाचो आमी एक तेजे बरें विणून काम केला. आनी हो मुद्दम दाखोवपाचो इतलोच रिजन की जशें आमचे भात आसा तशेंच गंवाचो असो यूज करपाक शकता, हे सगळे प्रेक्षकांक दाखोवपाक सोदता. आनी अख्खी जी माटोळी आसा शक्यतो आमी सगळी जाता तितली फळावर जी वापरल्या ती सगळी वनस्पती जी आसा जी ती वापरल्या. आनी थोडे आमचे फूड प्रोडक्ट्स म्हणा, म्हणजे आमी जे रोयतात शेतान भात रोयतात, गंव आसा, मके आसा, तशेंच हे जे तोंड आसा ते सगळे आमी आमच्या काथ्यापासून केला, नाल्लाच्या काथ्यापासून केला. तेजी जे चोच आसा ती सोंडा जावं डोळे आसा हे वेड्यापासून केला. तर तानाजी गरुड देवाची जी नखां जी आसा पळय न्ही पांयाची, ती एकदम हुबेहूब दिसता मरे. ते कितें लायला तुमी थंय? ही जी तुम्ही नखां जी पळयतात न्ही गरुड देवाची, ती आमी पिस्ताची कल्लां जी आसा ती आमी वापरल्या ही सगळी. तर तुम्ही येदी व्हडली माटोळी पळयली, आमचो गणपतीचो देखावा पळयलो, तो एक्चुअली करपाक एकट्याचें काम हे न्ही, ताका कमीच कमी एक 20 ते 25 मेंबराची गरज आसा. आनी हे जे व्हडलें स्ट्रक्चर केला, येदो व्हडलो जो आमी सगळ्यो माटोळी केल्या, जाल्यार हे फक्त आनी फक्त एक टीम वर्क म्हणून. सो तुमकां एकूच सांगपाक सोदता की टीम वर्क आसत जाल्यार केदेंय व्हडलें काम आमी सहजपणेन करूंक शकता. आमचो गणपती 7 दीस आसा, तेन्ना म्हाका दिसता की तुमी सगळ्यांनी जे प्रेक्षक जे कोण म्हाजो व्हिडिओ पळयतात त्यांनी सगळ्यांनी आमगेर 7 दीस गणपती आसा मुद्दम मुजरत येवचें, आमची माटोळी पळोवची. आनी तुमचें कितें सजेशन आसा जावं तुमकां कितें विचारपाक जाय खंयच्या फळा बद्दल जाल्यार मुद्दम तुमी येवन विचारात. आनी तुमी आमच्या ह्या माटोळीचो एक झलक तुमी व्हिडिओ द्वारा पळयला आसतलो. प्रत्यक्ष येवन तुमी आमची माटोळी पळोवची. देव बरें करूं. फ्रेंड्स, आतापर्यंत हांवें तुमकां डिझायनर माटोळी दाखोवपाचो प्रयत्न केलो. गणपतीचो उत्सव जो आसा पळय न्ही, हो गोंयचो तरी आमच्या आनी महाराष्ट्राचो तरी एकदम व्हडलो उत्सव. थोडेशें डेकोरेशन करतात, मकरा म्हणून कितें करतात, तर आख्खें घर हें फुलून वता. प्रत्येक जण एकामेका वांगडा मिक्स जातात, हातभार लायतात, म्हणजे एक एक्टिविटी जाता, ही मोठी एक्टिविटी जाता. आमी आतां दादल्यांचे पळयलें तशें बायलांचें खंय रांगोळी म्हणून घालप आसता, कितें फुगड्यो म्हणून घालप आसता, मागीर खंय तरी तांचे नेवऱ्यो म्हणून करप आसता, मोदक म्हणून करप आसता, म्हणजे तोंडाक उदक सुटलें, सॉरी. तर असो फराळी करप आसता. तर ही एक्टिविटी ह्या गणेशोत्सवाच्या निमित्तान जाता. तितकी एक्टिविटी आनी खंयच्याच उत्सवान गोंयकारांक तरी आमकां ना. हे पळय डिझायनर माटोळी बी करतात न्ही मित्रांनो, तर तांकां एक वेगळी नजर आसा. आनी ती नजर आसा पळय न्ही, ती ते उपयोगान हाडटात. हें मेन दखल घेवपा सारकें. पण ती अशी आर्टिस्टीक जी पळय नजर आसता पळय न्ही, ही थोड्या लोकांच्यान आसा. आमी दत्ता बाबागेर गेले, श्रीकांत बाबागेर गेले, विशांत बाबागेर गेले, आनी तानाजीगेर आयले. तर आनी तुमकां हांवें डिझायनर माटोळी दाखोवच प्रत्यक्ष पळोवपाक एक वेगळी मजा आसता. फ्रेंड्स, म्हाजे तुमी व्हिडिओंतल्यान तुमी फोटो पळयतले, ती माटोळी पळयतले, पण तातूंत तुमकां तितकी मजा येवची जितकी तुमकां प्रत्यक्ष पळयतकीर येतली.
तेन्ना हांवें बी तुमकां विनंती करता की जशें ताणें सांगलें की 7 दिसाचो गणपती आसा 13 तारीख पर्यंत आसतलो, कदाचित ते 1-2 दीस म्हाजी बी दवरीत एखादी, पण तुमी चान्स घेवं नाकात. ताणें प्रत्येकान आपापले एड्रेस सांगला. हे डिझायनर माटोळी म्हणजे सोंपें काम न्ही. आतां पळय तानाजीन सांगलें कितके लोक लागता, कितके दीस लागता, तांकां ते वनस्पती हाडपाक गोंया भायर सुद्दां वचचें पडटा फ्रेंड्स. एक पान एक कलरचे ते हें हाडपाक. तेन्ना तांची तोखणाय करात. हांव तुमकां म्हणटा की तांकां विजीट करात, तांची तोखणाय करात, फोटो काडात तुमचे माटोळी बरोबर, तुमच्या गणपती बरोबर, आणि सगळ्यांक तुम्ही शेअर करा ते फोटो, आणि तांकां तांची बी उमेद वाडयात. माझा व्हिडिओ जो आसा पळय न्ही तोय बी तुम्ही पळयतलेच, आणि त्याच बरोबर तुम्ही तुमच्या फ्रेंड्स आणि रिलेटिव्हसांक शेअरूय करात, ताका लायकूय दियात. तुमकां जर खंयचे माटोळी जर आवडले आसत तर आमच्या डिस्क्रिप्शन बॉक्साचे कॉमेंट बॉक्स आसा सकयल, तर थंय तुम्ही तुमच्या कॉमेंट्सान बरयात की म्हाका ही माटोळी आवडली, ह्या माटोळेक हें सुंदर दिसलें, अशें कॉमेंट्स घालात. सो तेचे डिझायनर माटोळीवाले जे आसा, फॉर एक्झाम्पल तानाजी बाब आसा, दत्ता बाब आसा, श्रीकांत बाब आसा, विशांत बाब आसा, तांकां एक मार्गदर्शक कशें तें, तांकां एक तुमी हिंट दितले की अरे लोकांक हें बी आवडटा मरे, लोकांक हें अशें आवडटलें आसलें, अशें तांकांय कळटलें. ही विनंती करून हांव तुमकां सगळ्यांक परत एकदां देव बरें करूं म्हणटा. धन्यवाद.